For the ordinary Bilasa, Capuchin Padre, to Sangi, and Farmers of the Sult and Island, with the Kamiko and Town, Chamodize, Mr. Chibet. And guys, actually, Misachi, Mardavul Kurtat, Maila Manche, Bulwado, East and West. So, since actually, Misachi in this song, Zanasa. Mr. and Mrs. Cardos, Rivana के पास और एक इसे देशा जहाँ पुतलो ये जीवियासा ऑफर कंची बना के पास तो सीन जाने इंफॉर्मेशन मिलने वाला तो कंची बना के पास अनके दिवस मानता हम जब आप सारे फ्रांसिस के पास देवान का पिकोनी को फॉलो करूँ वीडियो स्कोर करूँ कंची पास में मानता sobre desmoldar da luz de essas tamanho de certificates do banco. Papa chari puta chari poveda meche nabi. Amen. Sas do sunsas do tempo modeva de qurbani shanti tumche sove nasu. Tumche sove nasu. मोगाळ बाबा घोडेलो आयज आमी ह्या पवित्र मिसाचे भेटीन वांटो घेवन फुडें सरतना आमी मारयेची ल्हानविकाय आनी ती क्रिस्ताची मध्यस्थी म्हूण वळखून घेवन आयचो विशय वचार मारिया क्रिस्ताची ल्हानवीक मध्यस्थी म्हूण वळखून शुभ वर्तमान परगटाय आमकां उस्कायता मारिया देवाची ल्हानवीक सेवक आमकां मोगान आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताची वाट दाखयता आनी ताणें शिकयलेले देवाचे उतर आमच्या सारक्या जिवितांत वापरून करून आपयता आयचे शुभ वर्तमान आमकां आव्हान करतात शिमेर नासलेलो मोग करून दुसऱ्यांक भोगसणे दिवन कांयच परत घेनासतना दुसऱ्यांक दिवन जेजू आमकां नीज मोग करून आपयता दुस्मानाचो मोग करून आनी शिराक घालतात तांकां आशिर्वाद दिवन आदीक रागाच्या आनी दुस्पट्याच्या ह्या संवसारांत आमी मारयेची प्रेरणा घेवन भावार्थाची आनी ल्हानविकायेची खुणा जावन आमच्या मोगाच्या कोरण्यांनी दयाळायेन आनी काकलुतीन शुभ वर्तमान परगटून पावूं आमची काळजां देवाची कृपा मेळून घेवन उक्ती करून मारयेची उदाहरणां घेवन आमकां गोठाय मेळून आनी आमी जेजू क्रिस्ताचे खरे शीत जावन ह्या मिसा भेटेन मागुया आयच्या विशय मनांत घेवया आनी कितें आमी दोन एक पुस्तकांत बाबडलेल्या संवसारांत चेतना समाजांत चेतना सोरमोल्य चेतना हे खरे मध्यस्थी कशें जावं आनी दुसऱ्यांक बरें उदाहरण दिवन आमी देवाची कृपा आमच्या जिवितांत मागुया बरें जिवीत जिवन फुडें आमी फाटीं सरले जाल्यार तेच देवाची काकूट आमी भोगसणे मागुया आनी सगळीं बरोबर म्हणया
हांव बाकी सोर मुद्रेला लेवा आणि तुमका भाव पडलो सोगल्या चालू सरता मनाची सोडून कामाला चालू वाड्याला पडून बसू आपल्या साई आपल्या आमचो गोडकार त्या पासून सदा संपादले सगळ्या दुःखात आणि भोगात आणि तुमका भाव पडलो मुझे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवानी विनंती करा तुमच्यातून मागता सोर पुरता देव आमची गांठ करून आणि आमची भक्त बसून आमकां सासनाच्या जिवितात सांभाळो आमेन. तुझी खुशी आम्ही सणाचा त्यापुढे उचलाने तसेच कोण्याने तुका मागता तेच करून काम काम पोरपाती त्यांनी मागता आमच्या सुनेचे क्रिस्ता तुझ्या पुता सोरची आता राजभर चुलयता सासनाच्या सासना साम्युएलाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. सावलो उठलो आनी इस्रायलाचे 3,000 विचून काडलेले मनीस घेवन जेफीच्या अरण्यात देंवलो. दाविदाक सोदून काडून जेफीच्या अरण्यात तो गेलो. रातच्या काळोखार दावीद आनी अबिसाय फौजेक मेळून गेले. आपले तकलेशी धोरणी
आपलो भालो तोपून दवरून सावळू फौजे मोलार एका तोंपून न्हिदलेलो आसलो आनी ताचे सरभोंवती आबनेरां बरोबर फौजूय आड पडलोली. तेन्ना अबिसायेन दाविदाक म्हणलें, तुज्या दुस्मनाक आज देवान तुज्या हातांत घाला. भाल्याच्या एकाच तपक्यान ताका हांव आतां धर्तरेक तोपता. एकूच धोको पुरो. 2 धपक्यांची गरज ना. पूण दाविदान अबिशायेक सांगलें, ताका मारी नाका, कारण सर्वेस्पराच्या मागलोल्याचेर कोणे जर हात उबारलो तो गुन्यांवकार जायनासतना गुरुये. आनी दाविदान सावळूचे तकले कडचो भालो आनी उदकाचो घाटको घेतलो आनी ते आपले गेले. कोणेच पळोवंक ना, कोणूच नकलो जालो न्हय म्हूण कोणेक जागो जालो ना. तर ते सगळे न्हिदलेले, कित्याक सर्वेस्परान धाडिल्लो न्हिदेचो भार तांचेर पडलोलो. दावीद पेले वाटेन वचून वयर दोंगराचे तेंगशे पयस रावलो. तांचे मदें वाटेची लांब अंतर आसली. मागीर दाविदान सावळूक म्हणलें, राजाचो भालो हो फळे आसा. कोणाक एका तरणाट्याक हांगा येवं दी आनी तो व्हरूं दी. जण एकल्याच्या प्रमाणीकपणा आनी विस्वाशीपणा प्रमाणे सर्वेस्पर मजुरी दिता. आज तुका सर्वेस्परान म्हज्या हातांत घालो, पूण सर्वेस्पराच्या मागलोल्याचेर हांवें म्हजो हात उखल्लो ना. देवाचें उतर. सभा सर्वेस्पर सगळोच कोणवालाय आनी माय म्हूण परतून म्हणया. आपल्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर. सगळ्या मनान, काळजान आनी शक्तीन ताच्या पवित्र नांवाची वाखाणी कर. आपल्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. सभा तो सगळे तुजे अपमान बक्षिता, सगळ्या वायटांक वखद दिता. तो तुजे जिवीत कोणातले निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कणवलायेचो मुकुट घालता. सभा सर्वेस्पर कणवालो आनी माय मोगाचो. ताचो राग सटकन पेटना. ताचे कालीस काकुतीचो थेबो. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदांकाळ राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकां पावत्या मापान तो खास लायना. आमच्या गुन्यांवाचे पावते फारीकपण मानिना. सभा उदेंत आनी वस्तू जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. जसो बापूय आपल्या भुरग्यांक कणवालायेन वागयता तसोच सर्वेस्पर आपली भक्ती करतल्यांची दया धरता. सभा कोरिंथांक बरयलेले दुसरे चिटी वाचप. भावा भयणां, सदवे देवाचे सांगातीन आमचे उतर तुमकां बरोबर न्हय आनी ना अशें जावंक ना. कित्याक आमी मोगी हांवें सिल्वाणीन आनी तिमोथान तुमकां परवडले तो जेजू ख्रिस्त देवाचो दूत बरोबर न्हय आनी ना जावंक ना. तो संदेश होय, कित्याक देवान केल्या तितल्योय पासावण्यो ताज्यो सगळ्यांक वय जाल्यात आनी त्या पासत तांच्या वावरेन देवाची महिमेक आमी आमेन म्हणटले.
आमच्या सांगातीन आमी क्रिस्तांव सगळे आसा म्हूण देव आमकां खात्री दिता आनी तेणीच आमकां आपल्यात आनी ताणेंच आमचेर मोल मारला एक इसरो कसो ताणें आमच्या काळजांनी ओलो घाला. देवाचें उतर हें गरीबाक बरी खबर दिवन कोयद्यांक सुटका परगटून सर्वेस्परान म्हाका अभिषेक केला. सर्वेस्po तुमचे स्वामीन हासू मात बोलमणे शेदू क्रिस्ताचे शिवरूप तोमा थोड्या दिसांनी जेजू नव्यान कफेरनहूमांत आयलो तेन्ना तो घरा सारून खबर जाली आनी इतलो लोक थंय एकटवलो की दारा भायर फुड्यान ताका जागो नासलो. त्या लोकांक तो प्रवचन करता आसतना चोग जाण आड जाल्ल्या एका मनशाक पकडून ताचे सोशेन घेवन आयले. पूण लोकांक लागून त्या मनशाक ताचेशी हाडूंक जाय नासलें देखून जेजू आसलो त्या वयर नळे काडून पातो सुट्टो पुरू केलो आनी आपल्या हातुरांत चोय आरकाराक देंवयलो. ताचो बाबा पळोवन जेजून आरकाराक म्हणलें, पुता तुजी पातकां बोगसोली. तेन्ना थंय बसून आशिल्ल्या कांय देवशास्त्रांनी आपल्या मनांत चिंतलें, हो अशें उलयता तें कितें? देवनिंदा करता हो. एकल्याच देवाक सोडून कोणाच्यान पातकां बोगसूंक जाता? ते ताचे भितर अशें चिंततात म्हूण आपल्या मनांत रोखडेंच ओळखून जेजून तांकां अशी जाप दिली, तुमच्या मनांत तुमी अशें कित्याक चिंतात? आरकाराक सांगून तुजी पातकां बोगसोली, ओ उठ तुजी आंतरूळ घे आनी चल, हातले तुजे ओदीक सोबे. पूण मनशाच्या पुताक संवसाराची पातकां बोगसूची परबी आसा म्हूण तुमच्या मनांत रिगोवचे खातीर ताणें आरकाराक म्हणलें, हांव तुका हुकूम घालतां, उठ तुजे आंतरूळ घे आनी तुज्या बरा वच. तो मनीस रोखडोच उठलो आनी आपले आंतरूळ घेवन सगळ्या वचेर थंयचो भायर सोडून गेलो. सगळो लोक अजाप जालो आनी देवाक पळकून म्हणूंक लागलो, असले आमी केन्नाच देखले ना. जेजू क्रिस्ताचे शिवरूप तोमान मग अशा बाबीन आयज आमी नोवेनांत आसा आनी आयचो विशय आमकां दोन एक दिसपिकांतली बाळगणी जावन आसा. वचात मारिया क्रिस्ताची ल्हानवीक मध्यस्थी म्हूण ओळखून शिवर्तमान पळयता. वचात मारिया क्रिस्ताची ल्हानवीक मध्यस्थी म्हूण ओळखून शिवर्तमान पळयता. मग अशा बाबीन जेन्ना आमी आदल्या घरान नजर मारीत जाल्यार आमकां जायते प्रवादी मेळटात, जायते राजा मेळटात. देवान विचून काडलेले, देवान मारलेले मनीस. आनी हें जावन आसा जेन्ना इस्रायल पडटा आनी प्रवादी किरीटपणी जी जियाताले तेन्ना तांचेच अस्तगीत सर्वेस्प देव त्याला मारता आनी ताका प्रवादी वा ताका राजा म्हणून पावता. आनी शेर कोण कितें करता, जिविताचेर नजर मारून ताचे लागीं मागता, देवा लागीं माग म्हणून ताका सगळेंच फावो जाता. दर एक प्रवाद्याच्या जिविताचेर नजर मारल्या. इस्रायल पडसा वळवळटाली जेन्ना इजिप्तांत आसली तेन्ना, पूण सर्वेस्प देवान मोसेस प्रवादाक धाडलो आनी सांगलें म्हजे पुरचेक इजिप्तांतली भायर काड. एक मनीस कसो, ही एज अ मिडिएटर
मोदेस कसो जावन ताणें सर्वेस्पर देवाचें उतर आपल्या जिवितान दवरलें. इजिप्तान गेलो आनी इस्रायल पुर्जेक ताणें इजिप्तांतली भायर काडली. प्रवादाच्या जिवितान उदाहरण जायते आसा. इसायास प्रवादी, जेरेमिया प्रवादी, एलिशा प्रवादी, एलिशा प्रवादी जायते फुडारां केल्या आनी देवाचें इस्तेमाल करून ताणें दुसऱ्यांक इस्रायल पुर्जेच्या भायर भयणांक जी कोण पयस गेलेली तांकां देवाची लागली. आयचो विशय मोगाचो बाबींचो आमकां मारयेची निर्याळ पळोवंक मारये विशीं उलोवंक. मारया मोगाच्या बाबींचो हे संवसारान जियेली पळय पूण देवाचें उतर जे जिवितान आयलें तेन्ना ते जिवितान तेणें पयलेंच वयर उरलें. इट वॉज व्हेरी डिफिकल्ट फॉर हर टू एक्सेप्ट द कॉल ऑफ गॉड बट स्टील शी एक्सेप्टेड. आनी आकाशांत सर्वेस्पर देवान तिका केन्नाच सोडूंक ना. मरो उपरांत सर्वेस्पर देवान तिका स्वर्गार व्हेली. आमचेर कोणी तिणें सोडून घेतलेलें आनी देवाच्या पुताक तिणें जल्माक हाडलो. हे मोदे सोंसतले मोगाच्या बाबतींत बरी उदाहरण दिवून पावता. आनी ह्या उदाहरणा वरवीं तिणें कितेंपणी देवाच्या उतराक जल्माक घालो आनी त्या देवाच्या उतराक उतर तिणें पोरपोर केलें. त्या संवसारांत आमी शियेतात जायते फावटी आमी सायडमाय लागीं मागता पूण सायडमाय आपल्या पुता लागीं मागता आनी आमकां तें सगळेंच फावो करता. एक आवय जावन आपल्या पुता लागीं मागता आनी आमकां सगळेंच फावो करता. शी इज द मॉडेस्ट. मोगाच्या बाबतींत शी इज द मिडिएटर. एक मॉडेस्ट पोस्तोरी जावन आपल्या पुता लागीं विनोदी करता आनी आमकां आपल्या भुरग्यांक ते मागता तितलेंच दिता. आमी तो देवा लागीं कित्याक मागता जाल्यार आमी जेजूशी मागूंक जाय. जेन्ना आमी जेजूशी मागता तेन्ना जेजू क्रिस्त आमचे मागणे आपल्या बापाक उबारता आनी आमकां जोड एकल्याक फावो करता. Jesus becomes the mediator. What about you and me? What about you and me? आमी एक मनीस कसो ह्या संवसारांत जावन देवा सगळें देवा लागीं मागून आमी मनशाक आमचे लागीं कितें मागता ताका आमी दिवून पावतांक जाय. Are we a mediator like that to help the people? आमच्या जिविताचेर आज लक्ष घालुया मोगाच्या बाबींत. आमच्या जिविताचेर आज निर्याळ करुया. ह्या संवसारांत कोण पवित्र जिवीत जियेतात पवित्रपणान रावतात तांच्या जिवितान मोगाचे पळय जायते उचोल्या जावंक पावता. देव ताचे मागणे आयकता. सायडमाय ताचे मागणे आयकता. ताच्या अंकाताक पावता. कित्याक लागून बरे मनीस बरें जिवीत जियेता पूण ह्या संवसारांत मोगाच्या बाबतींत दोन एक दिसता बाबडे बोरे आनी हाकाच लागून ते आमचे मागणे आयकता पूण आमी सायडमायची विनवणी करता तेन्ना ती आपल्या पुताक विनवणी करता. आमी सायडमाय लागीं मागता तेन्ना माय आपल्या पुता लागीं मागता आनी आमकां जोड्याक ती फावो करता. जावं कुशालकाय जावं मोग जावं फोगसोणें जावं खापी. हाच्या पयले वचपान मोगाच्या बाबतींत दोन ते तीन वस्तू आमकां मेळटा. सर्वेस्पर देवान मागलोलो मनीस सोल राजा आशिल्लो आनी दाविदूय राजाक सर्वेस्पर देवान मागलो तेलान मागलो. ही वॉज एनॉयटेड एंड बोथ ऑफ देम वर एनॉयटेड. आनी जेन्ना सर्वेस्पर देव दाविदाच्या जिवितान आसलो तेन्ना सगळीं झुजां दावीद जिखतालो जैतिवंत जातालो पूण ताचो दुश्मन आशिल्लो सौल राजा. जेन्ना तो गोलियाताक मारता तेन्ना मारले उपरांत सगळेच लोक ताका वाखाणटात पूण सौलाक तितलो वाखाणना आनी हाकाच लागून ताका नाटकाय जाता आनी तो दाविदाक जिवीशी मारूंक सोदता. दाविदाक संदी मेळ्ळेली हाचे पयले वचपान दाविदाक संदी मेळ्ळेली तर दुश्मनाक नाटक करून जिवीश मारूंक पूण दाविदाक मारूंक ना. ताचो इश्ट आशिल्लो तो सेनापती आशिल्लो तो म्हणटा तुका आतां चान्स मेळ्ळा मार म्हणून पूण दावीद म्हणटा ना. God has anointed him. सादी उतरां आमकां दिसता कारण बाबडा मोगाच्या बाबतींत बाप्तिस्मा वरवीं देवान आमकां आपली भुरगीं केलेली आसा पूण आमी संवसारांत जियेता तेन्ना जायते फावटी आमी सोल राजा फुडें जिवीत जियेता दुस्मानकायेन जियेता पूण दावीद राजा फुडें आमी जिवीत जियोंक आमी सोदिना. कितले फावटी आमी आमचे कुटुंबांत जियेतले भाव भयणांक बक्षितांक जाय. कितले फावटी आमी तांचो मोग करतांक जाय. कितले फावटी आमी तांकां दया दाखयतात काय वा काकूळ दाखयतात काय. हे तीन वस्तू मोगाच्या बाबतींत हाचे पयले वाचपाक मेळटा आनी पयले वाचप केलीपणी आमच्या जिविताचेर लक्ष घालून नियाळ करून आमकां आपयता. आमच्या जिवितान मोग आसात काय जायत्या भाव भयणांक मोग दिल्लो आसा. आमच्या पावन बापाय भाव भयण शेपाय शेवण सगळ्यांनी मोग दिल्लो आसा. देवाचो मोग करून ती शिकयला
त्या संवसारांत आमी जियेता तेन्ना आमी परत मग आमच्या देवाक आमच्या भुरग्यांक आमी दिवंक पावता काय बॉक्सांनी आवय बापूय एकामेकाक बक्षितात आनी आमकां एक बरो उदाहरण दवरता. केन्नाच तर आमी चुकी करीत जाल्यार आनी दुसऱ्यांनी चुकी केली जाल्यार आमी ताका बक्षितां काय आमी ताका बॉक्सांनी दिता काय आमी तांचे सगळें दोळ्याक काडून दाखयता काय. म्हाका बाबा दावेद राजान आयुश्या पयले वाचपान आपल्या दुस्मानाची काटलूट केली, दोळ्या दाखयली, बॉक्सांनी दिले आनी मोग केलो. साईमाय म्हाका बाबा संवसारात जेता खूब मोग ती करताले. जे स्वागेर पूत वेतालो तितलेच स्वागेर साईमाय ताचे संगाताक मेळटाले सोडप सिस्ताच्या मोगाचें आशिल्लें. पूण आवय आपल्या पुताक केन्नाच सोडिनाय. आवय आपल्या पुता संगाताक जियेताय. काजराक गेल्यार काना गावन काजराक गेल्यार पुतूय वता सिसूय वतात आवयय वता. सोरो काबार जाल्यार मागीर कोता कितें घरकात आवय आपल्या पुताक सांगता ताचो सोरो सोंपलो. पूण आवयचे उतर पूत आपल्या काळजांत दवरता. सी द सिंप्लिसिटी एंड ह्युमिलिटी ऑफ मदर मेरी. खालतीकाय आनी ल्हानविकाय ती आपल्या पुताक सगळें दवरता आनी पूतची खालतीकाय ल्हानविकाय भायर म्हणून घेता. तिचे उतर तो सगळ्याक पळोवंक दिनाय. आयच्या काळाक आमच्या आवय जर भुरग्यांक कितें सांगलें जाल्यार आमची भुरगीं कितें करतात काय सोड खबर म्हणटा, सोड खबर म्हणटा. साईबाबाच्या जिवितांत जायते गुण आसात. मोगाचे बाब हिंदू हे सगळेच गुण आमच्या जिवितांत दर एका मनशाच्या जिवितांत दिसून येवंक जाय. तेन्ना आमी खरें मध्यस्थी जातले. विल बी द मिडिएटर बिटवीन गॉड एंड पीपल. आनी तेन्ना देवाचो आशिर्वाद त्या जिवितांत येतलो आनी आमी आशिर्वादान दुसऱ्यांक भोगतले आनी आमी आशिर्वादाची जोड सावन पावतले. मोगाचे बाब जेन्ना साईमाय आपल्या पुताच्या कुर्साची उबी आशिल्ली तेन्ना जेजू क्रिस्त स्वावाक म्हणटा ही तुजी आवय आनी साईमाय म्हणटा हो तुजो पूत. त्या वेळार पूत हो शीस आशिल्लें ते साईमाक आपल्या आवय करून घेतात आनी आवय ताका पूत करून घेता. मोगाचो बाब हो जो आसा मोग पुतान आपल्या शिसा सगळें आनी आपल्या आवय सगळ्यांक दाखयलो मोग. त्याच मोगान पुतून जियेता, त्याच भोगसोनान पुतून जियेता आनी तोच पूत मोगाचो बाबा दुसऱ्या सगळें काटलूट दाखयता. जाल्यार आमी ह्या संवसारांत जियेता तेन्ना दुसऱ्या सगळें कितली काटलूट दाखयतात काय. कितल्या फावटी एक बरो उदाहरण आमी दुसऱ्यांक दिवंक एक बरें मध्यस्थी कशें आमी जाता काय. बरें जिवीत जियेल्यार मोगाचो बाब हिंदू आनी बरें मध्यस्थी जावंक पावता आनी देवाचें शिव वता देवाचें मुद्दो दुसऱ्यांक प्रकट करपाक जाता पुत्रान कोल्यान जिवितांतल्यान. ना तर मोगाचे बाब हिंदू आमच्या जिवितांत केन्नाच पिकोवणी आसचें ना ना म्हणून दुसऱ्यांक केन्नाच बरें दिवंक पावचें ना. आनी हाकाच लागून मोगाचे बाब हिंदू ह्या नोवेलान साईमाचें उदाहरण आमच्या जिवितांत घडया. जायते फावटी आमी साईमाचे आमचे आवय म्हणून मागता पूण घरांत जियेतले आवयची आमी वेपार वापरता आनी साईमाचे बरोच आमची आवय म्हणटा आनी तिची पुजा करता. आज ती साईमाय जर हांगासर आयली जाल्यार ती साईमाय उतर तुमी जर साईमाशेल्यान मारले जाल्यार ती तुमच्यान एकूच प्रश्न घालतली तुज्या आवयक सोडून तूं म्हाका कित्याक घेवताय. जल्मांत हाडलेल्या आवयक सोडून तूं म्हाका कित्याक घेवताय. दीस वी हॅव टू रिफ्लेक्ट. हें आमी नियाळ करूंक जाय. मोगाचे बाब हिंदू आयचो विशय आमच्या जोड्यांच्या जिविताचेर नदर मारून दाखयता आनी आमचें सारकें जिवीत एक बरें जिवीत करून दुसऱ्याक बरो उदाहरण दाखोवंक आनी दवरूंक आमकां शिकयता. तर आयज तोच विशय आमच्या जिवितांत हाडटना तोच विशय आयज वेव्हारांत घालया. मारये पळय समाजांत वचून बरें मध्यस्थी जावन देवाचें उतर जिवितांतल्यान उतर कोणाकडल्यान परगट करुया आनी तेन्ना पळोवया बरेपणी देवाचो आशिर्वाद आमच्या जिवितांत आसतलो. साईबाई आमकां आदार दितली एक बरें जिवीत जिवन ते आमकां राखतली सांबाळटली आनी विनोद ते आपल्या पुतान करून ते आमकां आशिर्वाद दितली कोण ना. कित्याक मोगाचे बाब ह्या संवसारांत आमी जियेता तेन्ना साईबाईचें उतर कोणूच सांगूंक सोदिना. आयज आमी ह्या संवसारांत कसलें जिवीत जियेता. 2 तोळेचें जिवीत 2 दिसाचें न्हय पूण 2 तोळेचें जिवीत. बरें जिवीत वायटोलें जिवीत. अपवित्र जिवीत अपवित्र जिवीत. खंयच्या जिविताक आज आमी बॅग मारता. संवसाराच्या जिविताक वा स्वर्गीच्या जिविताक वा बऱ्या गुणाच्या जिविताक. नियाळ करात मोगाचे बाब. इतलीं वर्सां आमी जियेल्यात
इतले वर्सां आमचो भावाक वाडला बरो पूण भावाक आयज आमी तपासून गेल्यार आमचो भावाक निर्फळ जावंक पावता कित्याक त्या सायबाच्या पावलांनी आमी चलना सायबान बोलो खाता आमकां जाय तेन्ना sometimes we think that God and Mother Mary or Jesus is the shopkeeper. पक्षाने गेले वस्तू गेले पोस्ट आमचे जातात अशें आमकां दिसता पूण ना पूण सायबाई कितेंपणे दुसऱ्यांक दिश्टी पडटा फातिमाका दिश्टी पडली लुड्सकान दिसता कित्याक लागून मागणे करून एकूच संदेश दिताली बरें जिवीच्या मागणे करा बरें जिवीच्या मागणे करा मोगाच्या बाबींत बरें जिवीत मनशान सदांकाळ जिवंक जाय थोडेशे दीस संवसारांत जियेता तेन्ना एक बरें मार्गदर्शन आमचे भाय भयणांचें आमी दिवया बरें जिवीत आमी जिवया दुसऱ्यांचें बरो उदाहरण दिवया आनी मरुया कित्याक मेले उपरांत लोक म्हणटले मनशान म्हाका एक बरें जिवीत जिवंक आदार दिला आनी होच बरो उदाहरण लोकांच्या बाबतींत आख्या संवसारांत परसून पडलो कित्याक समितीचो प्रेस तसलें जिवीत जियेना पूण वायट जिवीत केन्नाच जिवंक ना दोन एक साता भक्ताच्या जिविताचेर नदर मारया आनी पळोवया सायमाक ताणें पयलो वयलो सांगो दिलो सायमाक देवाच्या आवडीन केन्ना सोडूंक ना पूण तिका चिडकून ती रावली सेंट लिओ द मॉन्फोर्ट कितेंपणी सायमाय आपल्या बुकान अ ट्रू डिवोशन ऑफ मॅरी हातूंत कितेंपणी आमकां जायत्यो वस्तू मेळटा द रिलेशनशीप देवाचे आमचे आनी सायमाचे जेजूचे देवाचे आनी सायमाचे जेजूचे आमचे देवाचे हे पुढे मोगाच्या बाबतींत तो कसलो संबंद घडून हाडटा एक मोगाचो संबंद घडून हाडटा हे बुकान तो बरयता जाल्यार आयज तिचोच उदाहरण आमच्या जिवितान हाडया आनी तिचे कडेन बरें जिवीत जीव पवित्र जीव जीव देवाचो आदार हे दिसाचे भेटींतल्यान आमकां सोन्याक मागुया आमेन सगळीं उबी रावया आनी बाबाची उचाळणी एकाच थळ्यार म्हणया सगळ्यांक देवाक स्वर्ग दिलाय बाबा स्वर्गांत तुझ्या वचनात आनी तुझ्या ताच्या सुभात सुनिया थोडीशी मागणी देवा बापाक दवरया मागण्यांतल्यान देवाचो आदार देवाची बटाय आमच्या जिवितांत मागूया आमचो बाप साहेब क्रिस्त साहेब यादनीक आनी हेर म्हत्वाची देवाची बरी खबर परगटून पावयतात हो वावर करतना सुकलेल्या पक्षून तांची चाल आनी उतरां पवित्र सोबीत बरी देख जावं ताका बापाचें बळ आनी कृपा मागुया आमच्या राजकीय फुडाऱ्याक देशाचो कारभार चलोवन देवान विचल्यात समाजाचे प्रश्न सुटावे करतना ताल्ले पडन आसतना संवसाराचीच उदरगती पासत न्हय पूण मनशाचे उदरगती पासत वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया पवित्र सोबेचे वांगडी कशे आमच्या पेल्याचो चुकी बोगसो तांचे सोबे आमची वागणूक काकलुतीची आनी मोगाची जावन
पयली क्रिस्तांवांसारकी एकचारान जिवून बापाचो आदार आमकां मागुया. आमी दुसऱ्यांक बक्षिना तेन्ना आमच्या काळजा मनान राग आनी उचापोलाय वाडटा. बोगसोण्या वरवीं आमच्या मनाक शांती मेळून मारये सारकी दयाल आनी काकलुतसार जावन बापाचो आदार मागुया. आयचे नवे पेटयला मारिया जोकिना कार्डोजो आपल्या फामिलीच्या बऱ्या भलायके खातीर आनी सगळे जिवे आसलेल्या कॉन्फ्रात आनी मॉर्दमोस भावा भयणीच्या आत्मीक आनी कुडीच्या बरेपणा पासून. तशेंच आयची नविनाची मांडावळ करतात सेंट मॅथ्यू आनी सेंट सुझेवा समुदायाची वांगडी मायना माचेर नाविती. तशेंच ह्या वर्साची परब करूंक फुडें सरतात विश्वास जुलियट आनी जोगी. तांणी दुसऱ्या सवय दयाल आनी काकलुतसार जावन आनी लांबीकायेन देवाचो वावर फुडें व्हरून पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां मागुया. मागणी स्वीकार करू आणि किरीटपण आमकां जोडल्या क्रिस्ती खातीर बामणान हांगा एकठांय जाल्यांक सदांच बोगसोण्याची मोगाची आनी एकचाराची हात्यारां करून मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. तुमचे बलिदान सोड पवित्र देवा बापाक मानता तसले जाल्यार प्रभू मागुया. सर्वेश्वरा तुका फावो देवच्या त्या पवित्रीतेन आमी वांटो घेता. तुज्या नांवाचे मोहिमेन जेजूच्या आपणे रक्ताचे बलिदान आमी तुका भेटूंक आयल्या. ताच्या वरवीं साश्टा जेसू आमकां लाभ. हे मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमची सौभाग्य आसूं. तुमची काळजां उबारूया.
स्वर्गस्वराक आमच्या देवा दिलवासूया सर्वेश्वराक पहिले बाप्पा सोपत बेदारून सास्ताच्या देवा सुरकाळे सोत्ता जेजू ख्रिस्त आमच्या सुम्यापूर्वी आम्ही तुका दिलवासून फावो हो कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो रात्री मनशाची दया करून ताणें परमाणे ताण सूम घेतलो पुरुषाचे मरून सुसून शास्त्राच्या मनातले आमकां सोडयली आणि मनातलो पुरो घेवन सावन शास्त्राचे जिवीत आमकां दिले देखून आता देवता बरोबर आणि स्वर्गीच्या सोदरगणा सांगाती तुझ्या महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतर गायताव बापा परस्त्रू तू सोला पवित्रपणाची तुझ्या पवित्र आत्म्याक घालून ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची चोड पाणी करत आपल्याच कुशेन कोस म्हणून शुभेच्छा आदी ताणे म्हणून घेतलो तुका दिनवासून तो म्हटलो तो आपले सिस्टान गेलो आनी म्हणले हो तुम्ही समेस्कियात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर ठेवची तेच परी जेवण जातोच ताणी काल्स घेतली तुका नव्यान वाचलो ती आपल्या सिस्टान दिली आनी म्हणले तुम्ही समेस्कियात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सास्ती कोरोनाची हे रगत भारताच्या मोक्षोडे मेळच्या तुमचे पासत आणि सगळ्याच मनशा पासत ते वाडवतले हे म्हज्या उगडासा करात बाबाताचो गोड पोट घोटुया बाप्पा जेजूच्या मंदिराचो आनी प्रचूरपणाचो भक्तीकडे उगडास करता आणि हो जिविताचो आणि सोडण्याची कास तुका समोर घेता तुझ्या मुखार योगान तुवें सेवा करूंक आमकां फळ केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कोड आणि प्रदर्शन दिल्या आम्हा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता स्वर्गस्वराके विधवेचेर विस्तारले तिचे पवित्र सभेचे उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेन बाबा ताका बेगीनूच टेकोवन दी ताका बरो कर तशेंच फिरीप नेये आनी सुमी आमची भूमी बाबा आनी सगळे यादिकी वर्गा बरोबर तिका प्रत्येक मोगान पडय कोणाच्या कोणाचो बरवास जर मिळाल्यान ते आमच्या बाबा मनीची ताकद कर तांकां तुजे सगळी मिळल्या समजता तुजे पोजोडे तुका मोडे पडून पाव कर हांगाट दिल्या आमच्या सगळ्या भाव भयणांची आयज मिसिता विस्वन मिसिस्ता दोस तशेंच जिवे आसा ते सगळे कॉफरार आजाणी बरोबसून मिळ्ळ्या ताचेर आस्वाद घाल पिडेर आसा ताका आपले कडेन मोलागी दी आनी आयज आपलो वाडीस लोकांनी सुद्दां तांची आशिर्वाद घाल अशें आमकां देवाची माय सांगली तिचे पुती बाबी तुजे वाडीन दवरता आनी श्रम काडीका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासुटीसुगान आमकां वाडली ताचे सांगता तुजी महिमा गांव आमकां फावो कर जेजू क्रिस्तांव तुज्या पुता वरवीं
Theo Jesu vorbi, theo Jesu sangata, theo Jesu tan. O vedat meche ponan, sorbor vedal bhapa, sorbondor ani voivotuka, sasna cha sasna. आमच्या सर्वनाची आज्ञा मनात धरून त्यांनी शिकवलेल्या मागण्या बघता ते देऊन होत्या आमच्या बाप्पा सुरेक्षा तुझे नाम पवित्र तुझे राज संप्रायु तुझी खुशी सदाचा तुझी संसाराचा आमचो ईश्वर काय समानी आणि आमचे सगळ्या गोष्टीला तुझी आमची प्रार्थना होतोस आणि आमचा काय सर्वेश्वर आशीर्वाद आमका दिवादा पुण्यात येतात सहज काय आमका दी स्वर्गीय सकाळ आणि आमच्या सर्व नराजेच्या क्रिस्ताच्या नाम आम्ही परमेश्वर आज ऐकता तर आमका आमच्या उदार का करतील स्वर्गात घालणे सुरोय आणि सर्व आकांतातली वाटाय सुमेज क्रिस्तात गंचा तुमता बोलणे तुमका शांती दोता मोठी शांती तुमका देता आमच्या पातकांचे रोय उद्या पवित्रेच्या बाबाच्या किस्ता आणि जे कुशल बनायचे का शांती दी आई तुझ काय कोटाम समा जोरशे येताय ना जोर चलो येताय शासनाच्या शासन आमेन सुनेची शांती सदा तुमचे सव्यासो एकमेकात माई मगान शांती देवाची शेळी संसाराचे पाप काढण्याची शेळीच्या जेवणात आपल्या ती सगळी सुभागी Mocha
मोगाळा जेजू आमच्या काळजांनी तुझे हाजीरपण आमकां खुशालकायेन भरता. तुका आर्गां आनी मोहिमा आनी वाखाणणी. देव जावन तूं ल्हानबीक जालोय आनी तुज्या सारको ल्हानबीक जावन तुवें तुजे आवय एक नमुनो आनी तुजे सोशी येवन एक मोदस्ती कशी आमकां फावो केलाय. तुजी आज्ञा समजून तुजो वांटो नियाळून आनी कशे भाशेन आमचें देवसांव तुका मानवतले करून ते मारिया आमचे आवय पळयोवन आमी शिकता. तिच्या आसऱ्या खाल रावून एक दीस आमी तुजे सोशी पावतली म्हूण आमकां खात्री आसा. तुज्या सगळ्या बरेपणा पासून आमी तुका आर्गां दिता आनी हेच बरेपण आमी दिसा दिसपोटी दुसऱ्यांक वाटून आमकां आयती कोर म्हूण मागता. आर्गां आनी मोहिमा तुका जेजू. आमेन. होय सायबा, संवसारांत दिवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तो तूंच म्हूण हांव सोक मानता. प्रार्थुया. विस्वाशी देवा आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या कुडीर रावता जेवण आमकां वाडून सुरगीच्या सूख तूं आमकां बासायता. ही तुजी बासावणी बेगीन शांती पावय म्हूण आमी मागता.
तुझ्या पुता जेजूचे नावी Auge version divasa pada rantik acil saat sulle untuk mencudaram kabul bulle dewan rachawara chanaswar kai kolonio ya ibu jiwa antisis ya kapanacho गेल्या एकदा गावनी योजित कलेक्शन ग्रांट्स 2380 रुपीस पुढल्या समोराक मिसाची मांडव करपाक आनी इगो साफ करपाक ग्लेजस आनी लॉरेटा डिसुजा आनी फामील पियर आनी रेजिला लोबर फामील मोसेस आनी रुफिना कुइलो फामील सेंट इज ऑफ चार्ज जीसस हातू सावले पुढल्या सोमवाराक फकत सोमवाराची वीस आसा 1 तारखेर ताची मांडव समुदाय करतली सेंट इज ऑफ चार्ज जीसस पुढल्या आयताराक आमची गोष्टी तशेंच कपडा मिसा नांद पडो पूर्वेचे मीस पयले 7 वरांचेर दुसरे मीस 9 वरांचेर आनी तिसरे मीस 12 वरांचेर तशेंच मोबायल बाबा हांवें तुमकां तुमच्या तुमी हांगा सर पयस कांय जाण पयस येतात आनी पळय तुमकां सरी मागीर उपकार फावो केल्यात तुमचे मागण्यांक जाप दिल्यात तुमकां थोडे लागू केल्यात जर बसली पिलाक आसा जाल्यार तुमी भितर बसून बरोवची आमचे वॉलंटियर्स आमची कॉपरेची कमिटी आसा कित्याक त्या दिसाक आमी एनावन्स करता आनी उपरांत तुमची टेस्टिमोनी कशी भावार्थाचो एक साक्षी कशी आमी दुसऱ्याक सांगता तेन्ना जायतो लोकांचे भावार्थ वाडटा तशेंच आमी पयल्या सोमवाराचे आसा देवस्थान करता 1 तारखेर देवस्थान आसा मार्चाचें 9:30 ते 1 आनी दिसा तीन पासून आमी ह्या म्हयन्याचे पापसाहेबाचे दिसांक आनी हे म्हयन्याक पापसाहेब आमचे फॅमिली पासून मागूंक उलोवप करता तर आमी हांगासर येवची ह्या पयल्या सोमवाराचे देवस्थान सुद्दां हांगासर जाता कांय जाण येतात हांगासर दुसऱ्याकूय सांगचें आनीक ते भाशेन सायबीची भोवती तुमी मागोवची म्हूण मागता 28 तारखेर ह्या म्हयन्याची हांगासर नोव्हें जातूच आमची पॅरिश एसेंब्ली आसा ताका जमात आसा अशी आमची जमात फर्स्ट संडे जाताली पूण फर्स्ट संडे फेस्त देखून जमात आमी फ्रायडे करतले 28 तारखेर नोव्हें जमात तशेंच हांगासर ब्रेस्तराचेर ब्रेस्तर म्हणजे म्हाका दिसता 27 तारखेर हांगासर जनरल आमची बॉडी आसा ह्या कॉपरेची एसेंब्ली जनरल कॉपरेटिव बॉडी ताची एक जमात आसा कित्याक जमात कित्याक नवी कमिटी काडपाक तशेंच वॉलंटियर्स फॉर द फिस्ट जायते नवे वांगडी येतात पूण मागीर वॉलंटियर जावपाचे कोण सोदिना गोष्टीचे सिटीची सेवा दिवपाक यू आर नॉट कमिंग जस्ट becoming a member just for title or to show others, but is to volunteer. आणि सेवेचे मन जर आमकां साहेब आमची जायती जायती बेसांव करतली तर हे दिसाक 27 तारखेर थर्सडे तुमी हांगासर सॉरी नॉट 27 वेडनेसडे 26 तारखेर 27 तारखेर जावचें ना ऑन द 26 वेडनेसडे हांगासर आमी मिटींग घेतिल्या सगळे जे कोण मेंबर आसात आनी मागीर नवी कमिटी इलेक्शन आमी करतल्या ही जी कमिटी आसा कॉपरेची तांचो टर्म आतां सोंपता 2023 to 25 तांचो टर्म आसलो तो सोंपता आनी आबिडांत नवी कमिटी येता आनी हेका लागून हांवें नवी कमिटी काडपाक जाय कित्याक हो म्हयनो आमकां आसा मागीर नांवां आपिडांतां आमी वाचांतान हें आसा हाका लागून आमी चडशीं आमची कॉपलां आसात दिसून आयज आमी मारा केलां इलेक्शन तर आमी 2 कॉपलां उरल्यात आनी आमची गोंयची कॉन्फ्रंट हाका लागून आमी तुमी येवचे म्हूण मागता ह्या कमिटीक इलेक्शनाक 28 तारखेर आनी 2 तारखेर मासाची ऑफिस गोंयची ऑफिस बंद आसतलें
आनीक 1 तारखेर मासाची सोनवाराचे 3ऱ्या वर्साचे 20 मार्टिला डिसेंबरचे दरम्यान 7 वरांचेर तशेंच 1 तारखेर सोनवारा दिसा वागीम पेरपेट समुदाय महारात्री लोकसभेच्या वेळेची तेच करतली सांजे 4:30 वाजता तांची बरो सुरंगुरी 8 तारखेर मासाची 6 वाजता 2 तारखेर आमची गोजीन आयतार त्या दिसाक सांजे 3 वरांचेर हिंदी मिस आसा आमकां आमचेच फिरगोजीन जी कोण हिंदी भाव भयण आसात तातूंत सूर भोंवडी जावं सालिगांव कांदोली कालागूट तुमी तुमच्या हिंदी उलयतात तसली कॅथलीक आसा जाल्यार तुमी ताका मिसाक धाडची हांगासर 3 वरांचेर सांजेची 2 तारखेर गोबराचो बुधवार आमी 5 तारखेर तांक प्रार्थना काळांत भितर सरता पयलें 6 ते 6:30 त्या दिसाक एडोरेशन आसतलें सायलेंट एडोरेशन आनी उपरांत 6:45 मीस पयलें मीस दुसरें मीस 8:30 तर हो प्राचीन काळ आमी केली पासून आमकां एक स्पेशल लँड बिकॉज इट इज द जुबली इयर आनीक आमकां देव जायते कृपा दितलो जर तर मन लावन भावार्थान आनी थोडी लोसोलीच्या मनान आमी आख्या प्राचीन काळान 40 आनी 5 दीस आमकां आसात ह्या काळांत आमी भोक्तीन वांटो घेवन दिता तर 9 तारखेर मासाची पयलो आयतार राष्ट्रकाळाचो आनी आमच्या गोंयांत आमी चलपाची यात्रा करता ह्या वर्साक कितें आसा तर आमी 1 वरांचेर रातीचे हांगासान वेतले बांबोली हांगासून तान 2 वरांचेर आमी सुरू करतले वचपाक चलपाक बांबोली ते सांकवाल आनी मागीर 5 वरांचेर वीस येतले सकाळीं वो करून आमच्या गिमागला आमचे तरणाटे आसात न्हय आमचे पॅरिस कावन्सिलाक पॅरिस यूथ आसा ते दुसरे तरणाटे तांणी ह्या वर्साक येवन आमचे लागीं भोंवली बाबान मागला तर मागता सगळे तरणाट्यांनी येवंक ह्या वॉकिंग पिल्ग्रिमेजीक आनी भाशेन पयलो आदार राष्ट्रा तुमी हे भाशेन तुमी सांगचो म्हूण मागता आनी हाका लागून तुमी मातशें चलपाची प्रॅक्टीस करची घरांत कित्याक तुमचे पांय मातशे घट आसपाक जाय तुमकां कॅच बी आयल्यार मागीर तुमकां हॉस्पिटलांत घालचें पडटलें पयलीं प्रॅक्टीस करची सुमार 1 वर तुमी दिसपटी चलचें म्हूण मागता आमच्या लँटन रेटीट आसा दासिया बोरबोरी रिडेम्परेस फादर्स ते गुरुनाटात इंग्लीश भाशेन फकत 40 फर्स्ट 40 ताका स्वाद आसा इट स्टार्ट्स ऑन फ्रायडे एंड एंड्स ऑन संडे तर पयली रिती 7 ते 9 मार्चाची दुसरे 14 ते 16 मार्च तिसरे 21 ते 23 मार्च चौथे 29 ते 30 मार्च चौथे 5वें 4 ते 6 एप्रिल आनी 5वें 11 ते 13 एप्रिल तर कोणाक तुमी वचूंक जाय जाल्यार तुमकां आमी व्हॉट्सॅपार आमी नंबर घातला तुमी घेवचें मागता आयज कॅन्टीन आसा भायर जायते लोक आसा सो म्हाका दिसता बेगीन भोगतले वस्तू तर तुमी सगळ्यांनी आमची वस्तू घेवन ह्यो समुदायाची कॅन्टीन ताका तुमी आदार वचूंक मेळटा ह्या कपलाक जायतीं काम आयिल्लीं आसा वयर डोम आसा ते डोम पोंवता पावसाच्या दिसांनी हाका लागून तो आमी पावसाचे पयलीं सारको करपाक जाय सुमार 10 लाखांचो दीस बील आसा हाका लागून लॉटरीज काडल्यात 200 रुपया पूण प्रायज आसा लाखांचे वयर तर भायल्यान गावतले व्हॉलंटियर्स तुमी लॉटरी काडून तुमचे नशीब बरें आसा तुमकां प्रायज घातले पूण भावार्थान काडात सर्वेच्या नांवान फकत 200 रुपया आनी भाशेन कपलाक तुमी आदार करचो तियाद आसा फेस्ता दिसाक फ्री शेव 12 ब्रेस्तार 13 सुकरार आलेशीन देवोची हो बऱ्यांतलो एक बरो तियाद एक्झॅक्टली फावटी ह्या डायरेक्टराक इनाम मेळटा तियाद कॉम्पिटिशनाक तर तुमी येवचें म्हूण मागता सुरू जावंक 7:30 वरांचेर सांजेची हांव फादर ऑर्डीन दिनवासा फ्रॉम पास्टर देवंताचें
सर्वेस्पोर तुमची सगळ्या सोड पवित्र देव बाप आणि पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालून आमेन. पोचल्या ख्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. Bagamcipasun bobakan kandalera sahibieni. Pratuya servisuradya bobagyon akbar kandalera sahibieni. Ami asportin bolita. Jose tika tuyen tuche kurpen boli tosi amka tuche binoni. Distatis udi kurpen bor. Amcha smiya tuche pata tuche nabi. देवाचा आमचे सोबी असो. मंदिराची मागणी आम्ही केली. सगळे बरोबर बोलूया. कॅन्डेलारिया सायबिडीचे नोवेनाचे मागणे. मोबालाची पोस्टोची तिची सोशी बाबा हाडल्या. Uskor Teresa आणि जीवनस्कार बोलिताना तुझे बोलिते. हे बोली तुझ्या बाबा तुझे महिमा दिली. तुझ्या मुळे आंबांमध्ये संसाराच्या सहवासाची दिसती करून देवाची पोथी आणि आपलं पोटपोटली. तिचे विरोधे सारे प्रेस खरे झाले आणि साऱ्या जणांनी आपले जीवित नसवले. आम्ही आमचे दुसरे बुद्धी होती क्रीडा आणि गडबडीचे भाग घेऊन आल्या. वसुल्याची कॅन्डेलारियासाठी डोळे आमचे करतात आणि आमच्या मागण्या आणि उपकारापासून जेजू ख्रिस्ता तुझ्या विनोदी हो. देवाची खुशी झाल्या म्हजो उपकार तुझ्या पुत्राची पावले. हांगा तुका जायते मागणे. हे मागणे आम्ही करता त्याच ख्रिस्ता आमच्या सोम्या बोलवी. आमेन. Thank you.